नमस्कार. सध्या आम्ही असा आगरवाडा जे सरकारी हायस्कूल असा त्या वाठारात आसात आणि ह्या हायस्कूलची जर स्थिती पळयल्यार आमकां कितें दिसता की सरकार हाचेर दुर्लक्ष करता की PTA जी असता ती दुर्लक्ष करता. ह्या वाठारांत जर आमी पळयता जाल्यार हांगासर इस्कॉलाच्या देगेकूच पंचायतीन गार्बेज उडयल्ली आसा. इस्कॉलाच्या इमारतीच्या फाटल्यान व्हडा प्रमाणात गार्बेज आसा, कचरो आसा, घाण आसा, झाडां झुडपां वाडलेली आसात आणि समोर जर पळयलें जे मैदान आसा ते मैदान आसा काय एखादे गोठो आहा गायींचो हाचोय प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. सरकारान हाचेर बेगोबेग लक्ष दिवन ह्या इस्कॉला खातीर जे मैदान आसा ते व्यवस्थित मैदान करपाची गरज आसा. भुरगीं ज्या आमच्या इंटरवलाच्या वेळार जर एखाद्या भायर सरली फाटल्यान आयली जाल्यार तांकां हांगासर खिळे लागपाची शक्यता आसा. गार्बेज दिसता, हांगासर कचरो आसा आणि हांगा जर एखादी भुरग्याक इजा जाली जाल्यार ताची जबाबदारी कोण घेतलो.